Former Chief Minister Lakshmikant Parsekar has said that the anti-incumbency played a significant role in the recent Zilla Panchayat election results. He noted that voter sentiment at the grassroots level often reflects local issues and expectations, adding that the outcome indicates a clear desire for change and accountability in the local governance. झडपी इलेक्शन जे आसता हे लोक तितले सिरियसली घेतातूच अशें ना. जो आमदार आसा, सिटींग MLA आसा, रिप्रेझेंट करता वा जो मिनिस्टर आसा त्या भागाचो ताच्या कलानूच घेतले वता. कारण ताणें प्रपोज केल्लीच कामां जातात हे सादारणपणे अनुभव आसा अलीकडच्या काळांतलो. त्यामुळे जनतेकूय दिसता की लेट अस बी वीथ द करंट MLA, करंट लोकप्रतिनिधी जो आहा ताच्या बरोबर रावचे. कारण अजून एक वर्स जाता विधानसभेक उरलेलें आसा. मागीर कितें निर्णय घेवप तो वर्सां नंतर घेवया. हाका 5 वर्सां आमी दिल्लीच, तो आतां परत भोवन येवन सांगत आसा, त्यामुळे दिवया अशें सादारण आसता. पण इतलेंय जरी जालें तरी निश्चितपणे एक ताची पॉप्युलॅरिटी उपयोगाक येवं शकता किंवा एक फावट ताची एंटी इन्कम्बन्सी ह्या आमदाराचेर ह्या उमेदवाराचेर रिफ्लेक्ट जाता हेवूय आसा. आनी थोडोसो ट्रेंड हो निश्चित दिसता. तुम्ही माजी मुख्यमंत्री असल्या कारणान तुमकां हितून बरो अभ्यास आसा. तर तुम्ही एक सांगा म्हाका, तुमच्या प्रभागान कोण जिखला आनी कोणाचो कशें भवितव्य आसा? आमच्या प्रभागान तसो हांव इलेक्शनाक नासलो, टू बी फ्रँक. पूण BJP आनी MGP एलायन्साचो जो उमेदवार आसलो ताका इंडिपेंडंटान उडयला. थंय काँग्रेसूय आसली आनी इंडिपेंडंट ही तसो सादो मनीस आसता, ताची बायल तातूंतसून एक जनतेचो रोश आसा सरकाराचेर हें लक्षांत येता. आतां BJPचो कार्यभार पळयल्यार की थोड्या जाग्याचेर संशयास्पद आसा आनी थोड्या जाग्याचेर बरो डेव्हलप चालू आसा. तेन्ना एक सांगा म्हाका, डेव्हलपमेंटाक लोकांनी मत मारप, डेव्हलपमेंटाक लोकांनी मत मारलां काय त्या इंडिपेंडंट कॅन्डिडेटाक तो फुडें बरें कितें करतलो म्हणून मारलां? बरें करतलो हाच्याय पेक्षा सरकारचे डोळे उगडूंक जाय, ह्या लोकप्रतिनिधीचे डोळे उगडूंक जाय, ह्या मिनिस्टराचे डोळे उगडूंक जाय म्हणून काही ठिकाणी रोष उक्तायल्लो आसा. सरकाराक तरी पूण बरो बेनिफीट मेळ्ळा, कारण विरोधी पक्ष जे असलेली ते सगळेच फुटून असले आणि सरकार विरोधी मतां ही स्प्लीट जावन सुद्धा. इलेक्शनाच्या टायमार आमकां अशें कळ्ळें की बॅलट पेपरांचेर सिरियल नंबर आशिल्ले, त्या प्रकाराक कितें पळयता तुमी? अशें जावंक जायना. तेचो कितलो गैरवापर जातलो हें कुशीक. पूण सरकार पक्षाचो जो उमेदवार आसता तो सांगत आसता की हे पळय तुमची थंय सही घेतली आसा, नंबर असतात आणि नंबर नोट करून घेतले असतात, आमकां मेळटात. त्यामुळे तुवें कोणाक मारलें हें कळटा म्हाका. हें भेगडोवपाक काम जाता, भेगडोवपाची गजाल जाता. तातूंतसून निश्चित सोदून काडले वतात की हें हांव नकळो. पूण लोकशाहीत ही गजाल आसूंक जाय. म्हणजे डेमोक्रेसीक मारक हें मारक निश्चित. त्यामुळे दॅट हॅज टू बी अवॉइडेड, हय. रुटेड आउट. आणि सामान्य जनतेकूय मारक जातलें. हय तर भंय दिसता न्ही. अरे देवा,